In a dramatic rescue operation near Shivaji Maidan in Bicholi, a woman trapped in a car was finally rescued nearly 6 hours after a massive banyan tree uprooted on 3 vehicles. The incident also saw 3 other individuals being rescued last night, highlighting the urgent and coordinated efforts of the emergency service. सुमार एक एप्रॉक्स 8:30 उपरांत 8:30च्या मदीं कॉल जाले. कॉल म्हटल्यार आमी हांगाच आसले. सो व्हडल्या झाडाचो आवाज येयलो म्हणून इमिडिएट आमी भायर गेले. भायर वयताले पळय जाल्यार व्हडले जे बॅनियन ट्री आहले ते ऑलरेडी अप्रूट जावन पडलेले आनी आवाज येता व्हडले खांबे बीन घेवन लायटीचे पोल घेवन पडले ते. भितर एक्सेस केल्या उपरांत कळ्ळें की गाडयो पडल्या आनी एक गाडी डिझायर आसली. भितर 5 जाणां ट्रॅप जाल्लीं. ट्रॅप जाल्या कारणान एक 4 जाणांक आमी इमिडिएट काडली आमचे हँड टूल्स आनी कटींग ब्रेकिंग घेवन आमच्या स्टाफान इमिडिएट रेस्क्यू केली. पण एक जी बायल आसली ती फाटल्या सिटार सामकी प्रेस जाल्ली. ड्रायव्हर सायडीन रियर सायडीन फाटल्यान प्रेस जाल्ली आनी सामकीच प्रेस जाली. म्हणजे कितें पांय भितर उरलेले आनी जस्ट तिचे अप्पर बॉडी तितली वयर सिटार आसली बँड जावन आनी वयर सगळें तिका टॉप आसलें तें तिका प्रेस जाल्लें आनी वयर झाडाचो हेवी लोड. सो तिका रेस्क्यू करपाक बरी टॅक्नीक यूज करची पडली. मिन्स कितें आमी केल्यार डायरेक्टली आनीक झाड देंवोन तें प्रेस जाता आसलें. सो आमी कितें केलें क्रेन्स हाडली. आमचे MLA सर दोनूय चेअरपर्सन सर तेंच्यांनी हेल्प केलो. व्हडल्यो क्रेन्स हाडल्यो आनी झाड पयलीं स्टेबल केलें आमी रोप आनी बेल्ट घालून. झाड स्टेबल केल्या उपरांत मागीर ते गाडये वयले लोड कटिंगेंग करून कट केलो, लोड ऑफलोड केलो आनी मागीर गाडी कट केली हायड्रोलिक टुल्सान फूल टॉप आनी सीट स्प्रेड करून तिका मागीर रेस्क्यू केली. ऑलमोस्ट आमकां 8:30 टील डेड म्हटल्यार 5 वरां लागली आमकां तिका रेस्क्यू करपाक सेफली विदाउट एनी इंजुरीज.